A large truck belonging to the Pepsi company has been causing trouble for the commuters as the truck is being parked on the main road at Dando, Sangam. These trucks are often parked on the wrong side and also lined up along the roadside, leading to traffic congestion and inconvenience for the public. Locals fear that such haphazard parking could easily cause accidents, yet the traffic police have not taken any action against these violations. आज तुम्ही पळोवपाक शकता ह्या दाण्यार ह्या टनाचेर करपे पेट्रोल पंपा ऑपोजिट हे रस्त्यार ट्रक दवरले कडेन आसा हे 10 टायरांचे ते पेप्सी ट्रक म्हणून कळटा पेप्सी वचपाचे आनी ते थंय दवरता आनी थंयच्यान मागीर तो एक तांगे पेप्सी कोण सेक्युरिटी येता आनी ते फॉलोअप करून ते पेप्सी व्हरता ते दोमळ्याचे ट्रक ते रस्त्यारच आसा आनी ते पळोवंक शकता तुमी ते गाडयांक येवपा वचपा अडथळा जाता रस्त्यार दवरले पडा आनी त्या टनाचेर गाडी कोणाली येयली आनी कोण सायडी हें गेली तो मदीं आसता जप करून हें जालें जाल्यार ती एक्सिडेंट जावपाक शकता म्हणटकीर हे पुलिशेन हेजेर दखल घेवपाक जाय हे पळोवपाक जाय कशें आसा आनी हेंचे एक चलन दिवपाक जाय हेजेर एक चलन दिवन तांकां ते काडपाक जाय सायडीन आनी दुसरी म्हणल्यार हे तारीपणट्यार ब्रिजार पळय हे ट्रान्सपोर्ट चलता ब्रिजा वयल्यान ते नो एंट्रीच्यान येता सकाळी 7 ते 8 नो एंट्री आसता नो एंट्री आसतना बसून ते ट्रक किऱ्यांचे तेजे वयल्यान येता म्हणटकीर हेजेर प्रशासनान लक्ष ना काय कितें म्हणटकीर हेजेर सांग्यावयले PI हें लक्ष घालपाक जाय आनी हे ट्रक पळय हे नो एंट्रीच्यान येता 7 ते 8 हांकां मातशें 7 ते 8 थंय बंद करून दवरूंक जाय मागीर 8 नंतर तांकां मागीर ते वचपा ते वचपा पूण हेजेर लक्ष घालपाक जाय. Like, subscribe and get notified.